पेरमुदे फिरगजीच्या चारित्र्यांत आमार उरच्या एका चारित्रिक गणिताक साक्ष जावंक आमी हांगासर जमल्या. या ताळार दुसरे फावटी हे गणित जाती आसा. देवादीन जुआंव बावतिस्त बाल्तजार नजरेत आणि देवादीन सेरेपीन नजरेत तांणी केल्ली आंगवण तांच्या दुवेन जुलियाना नजरेतान इगर्ज बांदोवची जबाबदारी वैसून घेताना नोव्हेंबराची 25 तारीख 1959 इस्वेंत गोवळीक बाप आदिक मणादिक रैमान दोमेलान या बांदपाचो बुनियादी पतोर आशीर्वचन दवरतेल्लो आणि त्याच दीस सिमिस्त्र पयले फावटी बेंजार केल्ली. आणि आज आमच्या फाटल्या थोड्या वर्सांचे सोपान इगर्जेच्या बांदपाचे नवीकरण या चारित्रिक गणिताक आमी सर्व साक्ष जाता. हे देवाचे योजन आणि आमचे सोपान. या संभ्रामीक कार्याक गोवळीक बापाचे प्रतिनिधी जावन हांगासर हजर आसात आमचे मंगळूर DSCचे चान्सलर भोव मनादीक बाप विक्टर जॉर्ज तुमकां पेरमुदे पिरगजेच्या सर्व देवप्रजे तर्फेन आणि पिरगजेच्या विगारा तर्फेन मानासो आणि मोगासो स्वागत म्हणटा. आमचे मध्ये मुखेल सैरे जावन आमच्या पेजार वाराडेचे विगार वार सांगता गुरपूर पिरगजेचे विगार भोव मनादीक बाप रुडॉल्फ रवी डेसा बापानो तुमकां पेरमुदे पिरगजेच्या विगार बापा सवय देवप्रजे तर्फेन मानासो आणि मोगासो स्वागत म्हणटा. सैरे जावन आमच्या मध्ये आसात मानेस्त लॉरेन्स कुटिनो बांदपाचो इंजिनियर सांगतास मानेस्त रिचर्ड रॉड्रिगस कॉन्ट्रॅक्टर तुमकां सर्व तर्फेन पिरगजगरा तर्फेन मानासो आणि मोगासो स्वागत म्हणटा. सांगता उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आर्थिक समितीचे संदे गोवळीक परिषदेचे संदे सांगतास आमचो विगार आणि सर्वांक सर पिरगजगारांक हांगासर हजर जाल्ल्या या चारित्रिक गणिताक साक्ष जावंक आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक एका सुत्रान मानासो आणि मोगासो स्वागत म्हणटा. आणि आता आमचे पिरगजेचे विगार हांगासर मुखार येवन ही मागण्या विधीची सुरवात ते करतले. सुरू करूंक आमच्या मोगाच्या चान्सलर बापांक उलो दिता आसतना हांगासर आमी बुनियादी पतोर घालता. हांगासर आल्तार येता आणि आल्तारेंत कितें सगळें घालता म्हणलें तुमच्या मतींत आसूंक न्हय तें सांगात. हातूंत कांयच ना. हातूंत एक कुरीस आसा, एक कोंत आसा आणि एक बेंतीन आसा आणि सांजो बाप्तिस्ताची पिंतूर आसा. तितले मात दुसरें कितेंच आमी घालिना. कारण हांगासर आमी जेजू उडोवन सांगला सगळें सांगला मागण्याक आमी मरयेक थंय जेजू तें आणि आमच्या भक्ता तें आमचो मागणी आमी उबारता. तशें म्हणटा आसतना हे गणित पयले जो घडला ते जावन आसा ऑक्टोबर म्हयन्यांत एक राती गडगडो आयलो आसा तुमकां मदें आड ती 2 वरां उपरांत त्या दीस. आणि तो गडगडो हांगासर ते एक रूख आशिल्लो सवल्याचो रूख तुमी पळयला त्या रुखाक मारलो जावन आसा आणि तो रूख मेल्लो. त्या दीस हांव जागो आशिल्लो हांव वॉशरूमांत उबें आशिल्लो तो गडगडो मारता आणि ह्याच जाग्यार आल्तार येता जावं देवाची योजन ते. पूण ते तेंगी तांतूय संदेश आसा देखून ह्यो संदेश आमी घेवया आणि ह्या मागण्या विधींत आमी वांटो घेवया. ताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. देवा तुवें तुजी पवित्र सभा धर्मदूतांच्या बुन्यादीचेर बांदून हाडल्याय. जेजू क्रिस्तस हिसो कोणशा पातोर जालो. तुज्या नांवान जमलेली ही परजा भिरांतीन आनी मोगान तुका लाभदोन सोलोवन दीत. अशें तुजे महिमेचें मंदिर कशें वाडोवन तुज्या आदारान सर्गी सासान शाराक पावोवन दीत. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. ह्या देव मंदिराच्या सुवातेचेर आमी देवाचो आशीर्वाद मागता. देवा तुज्या पवित्रतायेन सगळो संसार भरला गे. तुजें नांव हर एका सुवातेर गाजता. आपल्या दानान आनी वावरान तुका एक मंदिर बांदच्याक ही सुवात तयार करून दिलेल्या तुज्या भुरग्यांक तुजो आशीर्वाद दी. एका मनान आनी एका काळजान हें काम आज ती आरंभ करतात. ती एक दीस तुज्या देव मंदिरांत दैवी गूढ संभ्रमूंक
आणि थांबानासतना सर्गीन तुका होगळसून पावोवन दीत क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आता पत्राचो आशीर्वाद त्याच्या उपरांत दवरणी. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा बापा, अवंक वर्मरियेतावन जल्मल्ल्या तुझ्या पुताक पर्वतातावन हातांनी कातरूंक नातुलो प्रवादी आणि हालोंक जायना तसली बुन्याद म्हणून धर्मदूत वाकणतात. तुझ्या नांवान आज आमी दवरताव ह्या बुन्यादी फातराचेर तुजो आशीर्वाद घाल. जाका तुवें सगळ्यांचो आरंभ आणि अंत म्हूण नेमलाय, ताका ह्या योजनेचो आरंभ वाडावळ आणि शेवट जायसो कर. जोची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. रेलीक वा कोरीस कोंतांनी सगळे आमी ह्या पत्रांत बेंजार जाल्ल्या पत्रांत दवरता. उपाध्यक्ष, कार्यदर्शीक आनी तशेंच सर आयोगाच्या संयोजकाक मुखार आपयता. तुमी आतां हाका दिवचो आनी रेलीक अंत दवरची. जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरन हो पयलो फातर ह्या बुनादींत आमी दवरता. हांगा उबे जालेल्या देव मंदिरांत सर्जण कृपा आणि पवित्र संस्काराची सकत भोगून दित, तशेंच सर्वेस्पराक वर्णून दित म्हणून आणि उलो मारून दित म्हणून आमचो बरवसो. ह्या सुवातेर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नाव तीर जावं आणि ताच्या नावाक महिमा आणि पदवी लाभो ससनाच्या ससनाक. क्रिस्ताचे आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर आमच्या आत्मीक बांदाप उबारेशे सर्गींच्या बापान दया केल्या आणि नवी गज पंचाक आमकां हांगा एकठांय केला. ताणें आमकां आपले व्हड महिमे खातीर एका जम्या मंदिर जायशें खुशी वेल्या. ताका आमी खालत्या मनान आतां उलो मारया. सगळ्या संवसारा विस्तारलेली पवित्र सभा आमचो बाप साहेब गवळी बाप याजाक धार्मीक आणि बावर्ती लोक बावर्तान एकामेकाच्या मोगांत आणि सेवेंत वाडोवन देवा मानतात असल्यान जिवे मंदिर जायशे मागया. बापा आमचे मागणे ऐक. फाटका वरवीं वेगळे जाल्ल्या आपल्या भुरग्यांक परतून आपल्या पवित्र कुटुंबात एकठांय करिशे देवा लागीं मागया. या नव्या देव मंदिराच्या कामाची जबाबदारी दुडवान आणि श्रमान करूंक मुखार आयिल्ल्या सगळ्यांक आपल्या पवित्र सभेच्या थीर खडपाचेर सदांच सांबाळ दवरिशे देवा लागीं मागया. आमच्या सर्व भाव भयणींक देवाच्या नावाच्या महिमेक समर्पिल्ली देवाळां बांदूंक अडकळी बघताना तांणी सर्वांनी देवाक आपल्या काळजांनी जीवी देवाळां बांदिशे आणि भावार्थाक उमेदीन साक्षी दिशे देवा लागीं आमी मागया. हांगा हाजीर आशिल्ल्या आम्हा सर्वांक देवाचे आराधन ह्याच सुवातेर दैवीक गुटू वेगी संभ्रमक फावो जावं दी म्हणून देवा लागीं आमी मागया. क्रिस्ताच्या ताळ्याक आमचे ताळे मेळोवन सर्गींच्या बापाक उलो मारया आणि ताच्या पुतान शिकलेले ते मागणे सांगता म्हणया.
आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राजम काय येऊन तुझे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांचा आमचो दिसपडटो ग्रास जमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बसयता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताण पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार अवलो दिता प्रत्येक जावणूक बांदपा समितीचे सांद्यांनी मुखार येवचे आनी पतोर दवरचो वाड्याचे कुडकार सपरेट रावा आनी एक तुमकां पतोर आसा ताचे उपरांत गुवळी परिशद सांद्या आसा तांकां एक पतोर आसा देखून पयले बांदपा समितीचे सांद्यांनी मुखार येवचे वाड्याचे गुरकार नाकात वाड्याचे गुरकार सपरेट आसा एक पतोर तुमी दवरचो मुखार आसात बांदपा समितीचे सकयल सांद्यांनी मुखार येयात अवलो दिता आता आर्थिक परिस्थिती संध्या आणि तशें गुवळी परिस्थिती संध्यान कोणी सकड येवन Belum syukul ndara. Yes, yes, dara, yes. सकरा तांकां त्या भुरग्या तांची मेहनत आसा Yes. आता काही सोबत वाड्याचे गुरकार सकड्यान मुखार सोबत तुमी या देव मंदिराच्या कोणी पत्र दिवस Syukul dara, yes, sir. Kurang boleh. Yes. आता निमाणे बेसाव आणि स्वप्नेची रीत आसतली तशी उपरांत इगा बारा जावन आमकां ल्हान नवे आसूं सर पदवेदारा बापा आमकां पवित्र स्नाना वरवीं एक पवित्र मंदिर जायशें केलाय देखून तुजी वडवीक गायता आनी जांकां हें मंदिर बांदूंक आपोवणें दिलाय तांकां जाय तो आदार लाभाशें कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परगता आमचेर तुज्या भुरग्यांचेर मोगाळ दिश्ट घाल ह्या नव्या देव मंदिराचो वावर आराम करूंक आमी संतोशान जमल्या तुज्या कृपेच्या बळान सर्गींच्या शासनाच्या शहराक तूं आमकां हात धਰਨ चलोवन व्हर आनी तुजे महिमेचें जिवे मंदिर जायशें कर क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं सौम्या दिन मोगाळ पुत्रा आता विगारवार तांची संदेश आमकां दिता Also, this is Chancellor Bomanadik बाप विक्टर तशेंच हांगासर आसा आमचो विकार ह्या सगळ्या योजनेचें मुखेलपण घेवचो गेलीचो विकार बाब रॉनीन तशेंच इंजिनियर हांगासर आसात लॉरेन्स कुटिनो मानेस्त लॉरेन्स कुटिनो तशेंच कॉन्ट्रॅक्टर मानेस्त रिचर्ड रॉड्रिगस वेलंकणी कन्स्ट्रक्शन्स आनी तशेंच गवळी मारेचे उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी संयोजकी एकूच सहाय्यकाची सर गोळी परिशदेचे सांद्यानो आरती समितीचे सांद्यानो तशेंच सगळ्या बिल्डिंग कमिटीचे सांद्यानो सर फिरकसगारानो आज तुम्ही परत्यान सांगले बरी एक चारित्रीक गणित संतोषाचें गणित आनी तुमच्या तोंडार पळयत आसतना कळटा ह्या वताक रावल्यार तुम्ही सक्कडी हांसो दित येत आसात कित्या खातीर म्हळ्यार एक शिवार फावंडेशन स्टोन घाल्या उपरांत गरज जाली म्हणून त्या दाळा मजर इल्लोसो दुबाव म्हणी आसता पूण फावंडेशन स्टोन घाल्या उपरांत मागीर जालेंच म्हणून खंडीत जावनी तुमी येदोळ्योच हाची पुरो मागणी हांवें आयकली प्रस्तावन आयकले ताचे उपरांत तुमची उतरां हांवें आयकली सक्कडी एवरीथींग हॅज ए पॉझिटिव्ह
कॉनोटेशन म्हळ्यार पॉझिटिव्ह तुम्ही सकारात्मक रितीन ह्या योजना विशयान चिंतेत आसात कित्याक खातीर म्हळ्यार तुम्ही येदोळ सांगलें हे देवाचें येवजण आमचें सोपण मात्र म्हणून आनी देवाचें येवजण जर तर देवाचेर पाती येवन तुमी सुरू केला देव सुद्दां पंथा पळयतलो म्हणले पाती येणी तुमची आनी ताचे सगळे प्रस्तावान तुमी म्हळें आमी 1.5 वर्स जाता न्हू साक्रामेंता मुखार आमी मागतेत आसा देवा ताचे मुखार साक्रामेंता मुखार दिमी आनी घालून केल्ले मागणें ते केदींगच निर्फळ जावचें हांव साक्रामेंताच्या पुरशावाक आयिल्लो आनी त्या दिसा साबारांनी तुमी वाणो घालनासतना ते सांजे चलल्ले आहा पळय तो सुमार जाणांनी ते इगर्ज बांदच्या वावराक खंडीत जावन तुमकां कळीत आसा काय कितले लांब सरल्यात तुमी एक दोन वरांचो पुरशा म्हूण दिसता तो त्या दिसा म्हाकाच बरो जाला म्हाका उब्या रावन तो बरो जाला आनी फेर मदें साक्रामेंताच्या पुरशावाक गेना म्हणून जाल्यार तुमी तितल्या भक्तीन त्या दिसा सगळो पुरशाव तुमी इगर्ज बांदचे वावर तो फळाबरी जायचे म्हणून मागून तुमी तो काडला आनी आज तुमी प्रस्तावनान म्हळें त्या देखून देवान आमकां धैर्य दिला बळ दिला आनी एकवट दिला आनी बरें मुखेली दिला म्हणून तुमी सांगला हें गरज देवान तुमकां धैर्य दिला बळ दिला सांगातच तुमचे ते एकवट आसा केला आनी देवान बरें मुखेली तुमकां दिल्यात हो हे सगळें इगर्जवांच्या वावरा बारीक गरजेचें विगारांनी ती एकल्यानी ती कितेंच करूंक जायना आमी विगार वार जावन प्रोत्साह मात्र दिये शिवाय आमी सांगात तुमी फिरगतगारांनी एकवटीत रावल्यार मात्र खंडीत आनी योजन ह्या योजनाचे खांबे जावन आसा तुमी आनी त्या देखून आज तुमी ह्या वावरांत सक्रीय रितीन मेतेर जावन बऱ्या रितीन हो वावर पंथा पावोवन दी म्हणून आशा म्हजी हांवें सभा जाणां कडेन उलयलां तर मदें इगर्ज बांदता तिणें म्हणून कोणे सगळ्यांनी सांगलां तांकां ते साठ जाता पावतले कित्या खातीर म्हळ्यार हांगासर सामको खंडीत जावन उणो पर हांवें डिरेक्टरीकडे पळयली 181 कुटुंबां सगळीं आनी कितलीं कुटुंबां फिरगेजन आसात म्हणून म्हाका कळीत ना जाल्यार 180 कुटुंबां जाल्यार फेरमदे फिरगज एक हांव सांगता वारड्यान खंयच्यान ती पाटी पडली ना इल्लीशी कुटुंबां जावं पुरो पूण सगळ्यांनी तुमी मेलुगाय सादी दिली पोरे बसम मॅच जालें तांकां फेरमदेचें वेन जालें आनी खंय कितें कॉम्पिटिशन जालें फेरमदेचें नांव सगळ्यांनी म्हण तुमचें तें बरें मन आसा कितलो सांगको ते दुसरे मातार तरी आसली एकलीच सगळ्यांची प्रभाव घालूं शकली तशेंच व्हडलो सांगको न्ही उदार मन आसल्यार देवाच्या वयरतान बेसांव दादोशी मेवपार आसा आमी एक मेट काडलें जाल्यार तो 10 मेटां काडून आमकां घुमो करूंक तयार आसा त्या देखून तुमी उदार मन दाखया बरें मन दाखया एक कोट सांबाळा निमाणे म्हण आसत आनी त्या दिसा म्हाका उठास येता म्हजो भाव म्हजो क्लासमेट फादर एडवीन हांगा विकार जावन आशिल्लो ते ताका जुबलेव जाल्लो म्हण दिसता आनी त्या दिसा सांजेर तुमी वड काणां मारल्ली ती डान्स केल्लें तें आनी ते ताळा व्हिडिओ घाल पळोवन आतां जाल्यार तितलो बरो व्हिडिओ म्हळ्यार तितलो संतोश तुमकां जाल्लो इगर्ज बांदून इनॉग्रेशन जावचें सांजेर तुमी तिंत मेटां काडून तसलेंच डान्स करूंक अवकाश संतोषाचे डान्स करूंक संतोषान बोबाट मारूंक सोम्या देवाची स्तुती करूंक आमकां सगळ्यांकी फावो जावं दी म्हणून मागून सर्व बरें मागून हांव म्हजी तो मित्राचेर करता देव बरें करूं फादर तुमकां तुमी फंड रेजिंग त्या दिसी तुमी आयिल्ल्यात आमची योग्य चॅक पळोवन तुमी सांगलें तुमचें अर्दें काम जालें म्हणून त्या दीस आमची 72 लॅक्सांची एक चॅक आमच्या फिरगजगारांनी उदार म्हणून दिल्ली एका दिसा इतलें कलेक्शन जाल्लें पळोवन तुमी सांगलें खंडीत जावन एका वर्सा भितर ही इगर्ज उबी जाता म्हणून खंडीत जावन ते लक्षणां दिसून येतात देव बरें करूं तुमी तुमचो संदेश दिला देव बरें करूं म्हणटा आतां उपाध्यक्ष मुखार सरता सर्वांचो उपकार पडचे मोगाच्या फिरगजगारांनो आज हाच्या आदी हांवें ऐकल्ल्या प्रमाणे हो एक शर्यत बारी म्हत्वाचो आनी एक चारित्रीक दीस आमकां समेस्ता आमी सुमार तेंपा जावन कितें स्वप्नेल्ल्या वाचयल्ल्या त्या दिसा स्वप्नेल्लें पुरा आज सादारण अर्द्या मट्टाक सुरू जाला तशें आसता ह्या कार्याक हांगा हजर आशिल्ल्या आमच्या जेसीच्या चॅन्सलर बाप विक्टर जॉर्ज डिसोजा तुमकां हांगा जमलेल्या समेस्तां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आमच्या वयर व्हड मोग दवरून तांणी काल मुसोर
मीस जाल्या उपरांत आराधना जाल्या उपरांत हांगा येता म्हणलें आज सकाळी पळयताना पाद्री अभंग हजार आसात विचारलें पाद्र तुमी मागीर कार्या मात येता म्हणलें ना तें सामान जायना बेगीन तायलो आज म्हयन्याचो पयलो आयतार आराधनान पुरो आसा वेळ जाता तेन्ना तुमकां सगळ्यांक राखोवचें नाका म्हूण हांव बेगीन आयल्यात बापान तुमकां देव बरें करूं ह्या कार्याचे तांडेल जावन आसात आमचे विगार बापान तुमकां देव बरें करूं आनी ह्या आमच्या योजनाक इंजिनियर जावन तांचो सहकार आनी वाव दितात मनेस्त लॉरेन्स कुटिन्नो तुमकां देव बरें करूं आनी ह्या सगळ्या कार्याचे मुख्य कॉन्ट्रॅक्ट कान घेवन आमकां बरो सहकार बसयला मनेस्त रिचर्ड रॉड्रिगस वेलंकन कन्स्ट्रक्शन तुमकां आमच्या पिरगतकारां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या चारित्रीक दिसाक ह्या गणिताक साक्ष जावंक हांगा जमलेल्या तुमकां समेस्तांक पिरगतकारांक तशेंच थोडी सैरी आसात तुमकांय समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा प्रत्येक जण उपाध्यक्षाक देव बरें करूं मुस्तू वावरला या कार्या फाटल्यान आता